मुंबईहून मडगावला प्रवास करताना थिवी रेल्वे स्थानकाजवळ दिवा एक्सप्रेसमधनं पडून परशुराम कुमार साह या बिहारमधील तरुणाचा अपघात झाला। रेल्वे स्थानकावरील प्रत्यक्षदर्शींनी तातडीनं धाव घेत त्याला वाचवलं आणि रुग्णवाहिका बोलावली। साह यांना त्वरित म्हापसा जिल्हा रुग्णालयात उपचारासाठी दाखल करण्यात आलंय। आता आम्ही पावल्या म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान आणि म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान आता येवपाचें कारण म्हटल्यार आतांच आमकां एक लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन मेळटा ती म्हटल्यार थिवी रेल्वे स्टेशनाचेर एक पॅसेंजर जो आसा हो चलत्या ट्रेनींतल्यान अकस्मात ट्रॅकाचेर पडलो आनी ताका हेड इंजरीज जाली अशी इन्फॉर्मेशन आमकां मेळटा की ही जी दिवा ट्रेन जी आसा ही मुंबयच्यान मडगांव वयताली। जेन्ना ती थिवी रेल्वे स्टेशनाचेर पावली त्या टायमार अकस्मात जो पॅसेंजर जो आसा हो ट्रेनींतल्यान भायर पडलो आनी ताका हेड इंजरीज जाली आनी हेड इंजरीज जाल्या उपरांत थंयचे जे लोक आसात पळय ते तांच्या मदतीक तांचे धाव घेतले आनी 108 कॉल केलो। 108 कॉल करून तो पॅसेंजर जो आसा ताका हेड इंजरीज जाल्ली आसा ताका सद्या उपचारा खातीर म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान सद्याक हाडलेलो आसा। अशी इन्फॉर्मेशन आमकां मेळटा की हो जो पॅसेंजर जो आसा हो रावपी बिहार हांगासरलो आनी ताचें नांव जावन आसा पुरुषोत्तम कुमार शाह म्हणून। सद्या त्याची ट्रिटमेंट जी आसा ही म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान सद्याक चालू आसा आनी सिरियसली हेड इंजरी जाल्ल्या कारणान ताका आतां जीएमसीन रिफर केल्लो वयतलो। सो जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां जो पॅसेंजर जो आसा थिवी रेल्वे स्टेशनाचेर जो पडलो ताच्या बद्दल मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन आनी अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावयत रावतले। पळयत राव तुमी इनगो खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान।